जाले उत्तर आणि दक्षिण गोंया खातीर म्हाका दिसता तांकां एक 14व्या काय 15व्या लिस्टाक रावचें पडलें। हेच खंय तरी काँग्रेसीची बँक्रप्सी दाखयता की तांकां कॅन्डिडेट सिलेक्शन करपाक कितले कठीण जालें तें। आज जे उत्तर गोंयचे कॅन्डिडेट आसात म्हाका दिसता तांची एक खासियत म्हणजे जी एक गोंयची लिडींग कोऑपरेटीव बँक आशिल्ली ती लिक्विडेट करपाचें काम जाच्या देखरेखा खाली जालें। म्हाका दिसता अशा मनशाक काँग्रेसीन तिकेट दिवप म्हणजे जशी काँग्रेस ही लिक्विडेशना कडेन वता देशभर ती उत्तर गोंयानूय ते लिक्विडेट करूंक सोदता काय कितें अशें म्हाका दिसता तांच्या कॅन्डिडेटरा वयल्यान दिसता। आनी काँग्रेसच्या कॅन्डिडेटराचेर टिका आमी करिनात तर खंय तरी काँग्रेसीच्या लिडरांनीच ते करपाक सुरू केला। म्हणजे आतांच तुमी पळयलां आसतलें एक काँग्रेसीचे टिकेटीचे होपफूल विजय भिके हांणी एक दनपारां स्टेटमेंट दिला आनी खंय तरी तांकां युवा लिडर नाका, तांकां खंय तरी ग्रासरूट वर्कर नाका। काँग्रेसीन भाजपाचेर खूब आरोप केल्ले म्हणजे लॉयल्टी फॅक्टर आनी इम्पोर्ट फॅक्टर, पण म्हाका दिसता रमाकांत खलपांचें अशें वैशिश्ट आसा की गोंयांत जितले राजकीय पक्ष आसा तातूंत ते प्रत्येक राजकीय पक्षान ते केन्ना केन्ना तरी भोंवल्या अशें म्हाका दिसता। म्हणजे ते मंत्री आशिल्ले एका पक्षाचेर, उपमुख्यमंत्री आशिल्ले दुसऱ्या पक्षाचेर, तर एक अशें विचित्र अशी तांची एक ख्याती आसा। ते म्हणटा आसतनाच गेलीं कितलींशींच इलेक्शनां ते हरल्या। मागीर इवन तांचो साऊथ गोवाचो जर कॅन्डिडेट पळयशात ते जे म्हणटा की पॉप्युलर लास्ट इलेक्शन ते आमच्या मंत्री मोहन गुजुनाच्या विरोधान हरल्या। तर खंय तरी हे राहुल गांधीच्या बाबतींत जशें जाता की ते लॉन्च रिलॉन्च चालूच आसता तशें म्हाका दिसता गोंयच्या कॅन्डिडेटाचें तांचें सेम चल्लां। आनी काँग्रेसीन हाचेर एक उत्तर दिवपाक जाय की तांकां म्हणजे आमच्या आज उत्तरेन एक भंडारी समाजाचे व्हडले लिडर श्रीपाद भाऊ नायक आसा, एक अनुभवी आसात आनी तशीच आमी दक्षिणेक एक महिला कॅन्डिडेट जरी आमचें रिजर्वेशन नासलें तरी 50% रिप्रेझेंटेशन हे महिलांक आसचें म्हणून भाजपान तिकेट दिल्ली। आनी काँग्रेसीन सांगपाक जाय की तांणी हे फॅक्टर खंयचे आतां पर्यंत अचीव केल्या विथ द कॅन्डिडेट्स दे हॅव अनाउन्स्ड। हे म्हणटा आसतना आज तुमी पळयलें की विरियटोचो पयलो स्टेटमेंट वॉज की आमची जी साऊथ गोवा कॅन्डिडेट आसा तिका हाऊसहोल्ड विशय कळचे ना। म्हाका दिसता हो खंय तरी तांचो आशिल्लो जेंडर बायस आनी एक मायंडसेट की एका महिलेक घराचे विशय कळूंक शकना। म्हाका दिसता एकदम दुर्दैवी आसा आनी खंय तरी काँग्रेस रेटल जाल्या आनी काँग्रेस रेटल जाल्या हे म्हाका दिसता विजय भिकेच्या स्टेटमेंटा वयल्यानूच कळ्ळा। तांणी 2 ठळक मुद्दे जे म्हज्या अंडरस्टँडिंगा प्रमाणे हांव तुमकां सांगता। एक म्हणजे विजय भिकेन सांगला की काँग्रेस ही सध्या भिकेक लागल्या म्हणून वैचारीक दृश्ट्या, आनी दुसरें काँग्रेसीचे एलायजूय तांकां भिकेक लावंक सोदता हे एलिगेशन हांव करिना, विजय भिके करता जो काँग्रेसीचो लिडर आसा। मरमर न जाता आमचे सगळे कार्यकर्ते कामाक लागले, आमचे फर्स्ट राऊंड कंप्लीट जालो साऊथ गोवान, नॉर्थ गोवान आमचे ऑलरेडी सेकंड राऊंड चालू आसा। तर म्हाका दिसता काँग्रेसीन हे लक्षात दवरपाक जाय की बाय द टायम तांचो फर्स्ट राऊंड कंप्लीट जातलो इलेक्शन कंप्लीट जातलें। दुसरें हांवें म्हणलां तशें की आमचे जे कॅन्डिडेट आसा तांचे तुमी पळयला एकूय क्रिमिनल केस ना, तांची एकदम स्वच्छ प्रतिमा दोगांयची आसा आनी खंयचीच बँकूय तांणी लिक्विडेट करूं ना। त्यामुळे काँग्रेस हे अशा मनशाक जाणें जनतेचे पयशे बुडोवपा खातीर ज्या बँकेच्या खातीर ज्याच्या देखरेखा खाला एक बँकेचे पयशे लोकांचे बुडले अशा कॅन्डिडेटाक तिकेट कित्याक दिवची काय म्हणून। आनी आनेक म्हत्वाचो विशय म्हणजे खंय तरी मिडियानूच तुमी रिपोर्ट केल्लें की रमाकांत खलपान सांगिल्लें की जर आपल्याक तिकेट मेळना आपूण खंय तरी श्रीपाद भाऊ मत दितलो म्हणून। तर अशा मनशाक काँग्रेसीचे बाकीचे कार्यकर्ते वावुरतले काय आनी हो एक प्रश्न आसा। म्हणजे हांवें फाटीं तुमचे कडेन उलयतना सांगिल्लें काँग्रेसीक कॅन्डिडेट मेळना हो एक प्रश्न। काँग्रेसीक कॅन्डिडेट मेळ्ळो की तांचे 1000 प्रश्न सुरू जातले आनी हें म्हाका दिसता आमकां दिसून येता। दुसरें जेन्ना तुमचो सिटींग खासदार आसता आमचे तुमी पळयलें की श्रीपाद भाऊंक पयल्या लिस्टान तिकेट मेळ्ळी तांच्या परफॉर्मन्साच्या आदाराचेर, तांच्या कार्यकिर्दीच्या आदाराचेर, पण खंय तरी जे सार्दिनांक तिकेट डिनाय जाल्या म्हाका दिसता हे काँग्रेसीनूय एडमीट केला की ते अत्यंत अकार्यक्षम आशिल्ले, ते लोकां पर्यंत वचूंक शकूं नाशिल्ले म्हणून तांणी दुसरो कॅन्डिडेट दिला काय हो म्हाका एक काँग्रेसीक विचारूंक जाय। दुसरें हांव परत सांगता की
एक म्हणजे तांणी जशें म्हणलें तशें की म्हणजे अशे कॅन्डिडेट दिल्या जांची हिस्ट्री डुबियस आसा, ज्या सगळ्या पक्षांनी भोंवल्या. तर म्हाका एकूच सांगपाक जाय, आमच्या अध्यक्षांनी सांगलां BJP एकाच पोल प्लँकाचेर वतली. हे मोदीजींचें आशिल्लें काम आनी विकसीत भारताचें तांचें स्वप्न. तर म्हाका दिसता काँग्रेसीच्या कॅन्डिडेटांची अनाउन्समेंट ही सगळ्या म्हणजे काँग्रेसीकूच प्रश्न उद्भव जावपाक तयार जावपाचे आसा, इतलेंच म्हाका सांगूंक जाय. जे कॅन्डिडेट म्हटलं तुमकां विलीगेट तुमकां हेल्प जातले. पळय, आमी पयलींच सांगिल्लें की आमचें कॅम्पेन हें ऑपोजिशनाचो कॅन्डिडेट कोण आसा ताचेर ठरना. आमचें कॅम्पेन इज ऑन मोदीजीचें 10 वर्साचें काम, भारतीय जनता पार्टीचो जो आशिल्लो कमिटेड काडर आसा ताजें काम आनी दुसरें आमचें विकसीत भारताचें स्वप्न. त्यामुळे कॅन्डिडेट इज एक्चुली म्हणजे हांव म्हणटा इरेलेवंट इन दीस केस. भारतीय जनता पार्टी हे प्रत्येक वोटरा पर्यंत वतलें, हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां. धन्यवाद.